बोमुगच्या इष्टनो नमस्कार. 60 आणि 66th कार्मेल बायबल क्लासिक मोगाचो स्वागत. आदल्या क्लासींत आमी कितें शिकल्या म्हणून उडास आसागे. 20 आणि 6 अध्याय उत्पत्ती पुस्तकाचो आमी शिकल्या. थंयसर आमी समजल्ल्यो थोड्यो संगती तुमच्या मतीक हाडचें जाल्यार गेरारांत दुकोडो आनी ह्या संदर्भार देवाचें दर्शन कशें इजाकाक मेळटा तें आमी समजल्या. ह्या दर्शनांत देव इजाकाक 3 बासोवण्यो दिता. जे कितें अब्राहमाक बासयल्लें तें हांगासर तो रिपीट करता. आनी ह्यो बासोवण्यो जोडचे खातीर देवान दिल्ले सर्व उपादेश आज्ञा आनी कायदे पाळूंक तो ताका सांगता. वैमो त्या उपरांत राय अभिमलेका मुखार इजाक फोट मारता. कित्याक खातीर त्याच्या बायलेक लागून. त्या उपरांत अभिमलेकातावन तो सुटका जोडता. देवान इजाकान दाखयल्ल्या प्रामाणीकपणाक लागून आनी विधेयपणाक लागून ताचेर ग्रेस्तकाय वतली. आनी खंडीत जावन ग्रेस्तकाय येताना उरल्यांक पोटजाळ सुरू जावचो सामान्य. पोटांतलें चुरचूर जावचें, मोसोर पावचें. आनी फिलिस्तियागरांक मोसोर सुरू जालो, पोटजाळ सुरू जाली. त्या उपरांत आमी पळयता गेरारांत आनी बिएर्शेबांत इजाक बांय कोणटा आनी त्या बांयत देवाचें आशिर्वाद कशें उदक उमाळटा. जिविताचें उदक, स्प्रिंग्स ऑफ वॉटर ह्या विशयेन हांवें तुमकां सांगलां. त्या उपरांत राय अभिमलेक जे कोणें पयलें इजाकाक आपणाच्या देशांतल्यान भायर वचोंक सांगिल्लें, आतां इजाका लागीं येवन एक सल्लो करता. आनी आखरेक आमी पळयलें एसाव परकी स्त्रिये लागीं लग्न जाता. इतलें समजून घेतलेल्या उपरांत आज 20 आणि 7 अध्याय 27th चॅप्टर ऑफ जेनेसिस तुमच्या कोंकणी बायबलांत पेज नंबर 39. ह्या अध्यायांत जे कितें उरल्या अध्यायांनी आसल्लें तितलें विवरण ना. आज कितें पाद्राप काली बायबल वाचूनच वेता, कित्याक विवर दिना म्हणून तुमकां सवाल येवंक पुरो. त्या देखून हांव सांगतें आसा, हांगासर तितले शब्द विवरण दिवचे तितले नात. त्या देखून खंयसर गरज पडटा थंयसर खंडीत जावन हांव विवर दितलो. पूण नंतर सडताव हो अध्याय आमकां वाचतना समजता तितले कश्टांच्यो संगती हांगासर ना. तर आमी आतां वाचूंक प्रयत्न करया. पयलेंच्या 17 वळींनी रेबेक्का एंड जेकब प्लॅन टू ऑब्टेन द ब्लेसिंग ऑफ द फर्स्ट बॉर्न फॉर जेकब बाय फ्रॉड. कितें म्हळ्यार रेबेक्का आनी तिच्या मोगाचो पूत जाकोब सोरयांक कशें एसावाक मेळजे जाल्लें बापायचें बेसांव आपणाक मेळशें करतात. पळोवया कितें जाता गे म्हणून. इसाक आतां म्हातारो जाल्लो. ताच्या दोळ्यांची दिश्ट गेल्ली आनी ताका कांयच दिसनातलें. पळया, इसाकाक आतां प्राय जाल्ली, ताका कांयच दिसनातलें. मात्र न्ही ताची दिश्टी गैरी जाल्ली.
आनी ताका कांयच दिसनातलें. आपल्या व्हडल्या पुताक एसावाक आपोवन ताणें म्हळें, म्हज्या पुता, ताणें जाप दिली, आपले हांव हांगा आसा. इसाकान म्हळें, पळय, हांव म्हातारो जालां, केन्ना हांव मरण तें हांव नेणा. तुजी शिकारेची हातारां खंयची पुरा, बाणाचें पोतें आनी दोणू घे आनी रानांत वचून शिकारी मारून हाड. म्हजें रुचीचें बरें एक जेवण तयार कर आनी तें हाडून म्हाका दी. हांव जेवतां आनी मोरचे आदीं तुजेर आशिर्वाद घालतां. पळया, एसावान ताची मेटिरियल वेल्थ म्हळ्यार जे कितें वस्तूंचेर, आस्तीचेर, बदकाचेर ताका हक्क आसलें तें येदळूच ताणें जाकोबाक विकून जालां. तें आमी हाच्या पयलें पळयलां. ताका जोर भूक लागली, तो काण विचारता. जाकोब म्हणटा, तुजें मलगड्या पुताचें हक्क म्हाका वीक, तेन्ना मात्र हांव तुका काण दितां म्हणून. तुजें कालें व्हडलें, मलगड्या पुताचें हक्क म्हाका काण गरजेचें, त्या देखून हांव तें विकतां म्हणून ताणें विकलें. सो आतां कितें उरलां गे म्हळ्यार आत्मीक बेसांव मात्र, इंग्लिशांत स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग. आनी हें आत्मीक बेसांव अब्राहमातावन ताच्या पुताक आनी इसाकातावन ताच्या पुताक अशें पात्रियार्कांनी तें हस्तांतर करीचें आसलें. सो आतां तें बेसांव मात्र उरलां. त्या देखून इसाक म्हणटा, तें बेसांव हांव तुका दितां, त्या देखून तें दिवच्या पयलें म्हाका बरें एक जेवण रांदून हाड, प्रत्येक जावन शिकारेच्या मांसाचें. आतां त्या काळार असली एक दोस्तूर आसली. कितें म्हळ्यार मोरच्या वेळार बापायन पब्लीक रितीन आपणाच्या पुताक बेसांव दिवचें आसलें. लिपोवन दिवचें न्ही, बदलाक पब्लीक रितीन बेसांव दिवचें आसलें. दुसऱ्या मनशाच्या मुखार साक्षी गरज आसात न्ही गे, त्या देखून. पूण हांगा कितें जाता गे म्हळ्यार इसाक गुप्ती कोणी नातिल्ल्या वेळार एसावाक हें बेसांव दिवंक आशेता. कारण कितें म्हळ्यार ताका कळीत आसलें रेबेक्काक एसावाचेर मोग ना. आनी जर रेबेक्का आनी जाकोब एसावाक बेसांव दितना थंय मुखार आसत जाल्यार कांय गडबडी करतीत. त्या देखून कोणाकय कळनातले बरी गुप्ती बेसांव दिवचे प्रयत्न करता आनी उपरांत तांणी कांय करचें बरी ना. एक पोटी बेसांव दिल्ले उपरांत जालें. त्या देखून अशें गुप्ती तो बेसांव दिवंक प्रयत्न करता. हांगासर म्हळां तो म्हातारो जाल्लो, ताची दिश्ट गैरी जाल्ली म्हळ्यार ताची दिश्ट दोळ्यांची मात्र न्ही, ताची आत्मीक दिश्टी गैरी जाल्ली. कित्याक हांव अशें सांगूंक आशेतां? कित्याक म्हळ्यार एसावाचे गूण ताका आतां दिसून येना. म्हळ्यार एसाव हाचे पयलें आमी पळयल्ले प्रमाणे ताका संवसारी संगती मात्र गरजेच्यो. नातर एका घडयेच्या खाणा खातीर कोणी आपणाचे हक्क विकीत पळय ताणें जाकोबाक विकला. म्हळ्यार आत्मीक संगती आनी संवसारी संगती येताना ताणें संवसारी संगतीचो विंचो केल्लो सोडून, संवसारी संगतीची विंचवण केल्ली सोडून आत्मीक संगतीची न्ही. म्हणटच हें ताचें एक मुडेपण. जाल्यारय इसाक ताका बेसांव दिवंक मुखार वेता. म्हळ्यार ताची आत्मीक दिश्टी गैरी जाल्ली. दुसऱ्यान मुखार भोंवून निबडीन येदळूच थंयसर एक प्रावाद केल्लो आसा. खंयचो तो? आदल्या अध्यायांत आमी समजल्ले प्रमाणे एकल्या प्रास आनी एकलो चड बलिश्ट आनी व्हडलो धाकट्याची सेवा करतलो. देवाचें एक प्रावाद थंयसर आसलो. रेबेक्कान देवा लागीं विचारलेल्या वेळार आतां तो प्रावादी लेखाक धरिनासतना व्हडल्याकच बेसांव दिवंक हो इसाक भायर सरला. म्हळ्यार तो कुडीन मात्र गैरो जाल्लो न्ही,
ताची दोळ्यांची दिश्ट मात्र मंद जाल्ली न्ही, ताच्या आत्मेची दिश्टी मंद जाल्ली म्हूण आमी हांगासर समजून घेवं येता. ओके, मुखार इसाक आपल्या पुता लागीं उलयतना रेबेक्का आयकताली. एसाव शिकारी मारून हाडूंक रानांत गेल्लो त्या वेळार रेबेक्कान आपल्या पुता जाकोबाक सांगलें, तुज्या भावा एसावाक तुज्या बापायन अशें सांगलें हांवें आयकलें. शिकारी मारून हाड आनी म्हाका एक रुचीक जेवण तयार कर. हांव जेवतां आनी मोरचे आदीं तुजेर सर्वेस्पराहुजेर आशिर्वाद घालतां. देखून म्हज्या पुता, हांव सांगता तें आयक आनी हांव फरमायतां तें कर. हिंडाक वचून 2 बरे बकरे हाड. हांव तुज्या बापायचें रुचीचें बरें एक जेवण तयार करतां. उपरांत तें तुज्या बापायक व्हरून दी. तो मोरचे आदीं तुजेर आशिर्वाद घालतलो. पूण जाकोबान आपले आवयक रेबेक्काक म्हळें, म्हज्या भावाक एसावाक आंगार लोव आसा आनी म्हज्या आंगार लोव ना. म्हजो बापूय म्हाका सासपण पळयत आनी हांव ताका फसयता म्हूण सोदून काडीत. अशें म्हज्या आशिर्वादा बदलाक शिराप पडत. आतां पळया, हांगासर रेबेक्का आनी जाकोबो एक रिस्क घेतात. रिस्क घेवच्या पयलें रेबेक्का एका रितीन आमी पळोवचें जाल्यार ती एक चतूर चली, डिसायसिवनेस म्हळ्यार एक निर्धार घेवचो शेगूण आसा. आतां आमी थोड्यांचें पळयलें जाल्यार तांकां जिवितांत निर्धार घेवंकूच जायना. तांची समजणी वापरन, जाणवाई वापरन, अनुभव वापरन निर्धार घेवंक जायना. खरी एक की माय कडेन विचारचें, नाजाल्यार बाबा कडेन विचार. दुसऱ्यांनी कोणेंय सांगलें जाल्यार तें करूंक तयार आसात. बगार स्वंत निर्धार करचे तसली एक स्थिती तांचे थंय ना. पूण हांगा रेबेक्का तशें न्ही. हाच्या पयलें आमी पळयलां, रेबेक्का इजाका कडेन लग्न जावंक प्रस्ताव आयिल्ल्या वेळार ती म्हणटा हांव तयार आसा. ताच्या भावान आवयन नाका म्हणलें, 10 दीस तूं हांगा राव, उपरांत वच म्हूण. ती म्हणटा ना, हांव आतांत वेता म्हूण. पण निर्धार घेवचो एक गूण तिचे तें आसलो. आतां हांगासर कितें जाता की म्हळ्यार देवाचें दर्शन तिका हाच्या पयलेंच मेळिल्लें. ती गर्भेस्त आसतना देवा लागीं तिणें विचारलेलें आनी थंयसर तिका म्हणलें आसा व्हडलो धाकट्याची सेवा करतलो म्हूण. त्या देखून हांगा एसावाक बेसांव मेळच्या की तें जाकोबाक मेळोवंक जाय, ती एक निर्धार ती घेता. आनी अशें इजाकातावन मेळचें तें आत्मीक बेसांव धाकट्याक मेळचें आनी देवाचें योजन जारी जायचें ती हांगासर प्रयत्न करता. कसलें प्रयत्न ते दोळूच आमी हांगासर तें आयकलें. पळय मुगाळ भोव न्ही पडिनो, एका रितीन इजाकाचो हांकार म्हूण येता. हांकार म्हळ्यार कशें? देवान येदोळूच सांगलेलें आसा धाकट्याचेर चड बेसांव आसा म्हूण. पूण इजाक एका रितीन म्हणटा की देवान जायत्या वर्सां आदीं सांगलें न्ही तें आसूं दी, पूण आतां गरजेचें कितें म्हळ्यार म्हाका खाण गरजेचें, शिकारेच्या मासाचें खाण गरजेचें आनी तें केल्ले उपरांत हांव बेसांव दितां. आनी अशें देवाची खुशी, देवाचें योजन एका रितीन कोणशाक लुटून आपणाचीच खुशी करूंक इजाक बायसरला एक कडच्यान. त्या देखून तो म्हणटा तूं म्हाका वचून खाण हाड आनी हांव तुका बेसांव दितां म्हूण. म्हळ्यार मुगाळ भोव निबडीनो उतर प्रायेक तो पावला आनी देवाची खुशी कितें म्हूण समजूंक तो
सत्य ना. त्या देखून हांवें म्हळें पळया, ताची दिश्ट गैरी जाल्या तशेंच ताच्या आत्म्याची दिश्टी गैरी जाल्या. दुसऱ्यान ताच्या कानाक आसची आशा पळया ती ताका चड जाल्या. थंयसर एसावानी हेंच सूख केल्ले, ताणें कान विंचलें आनी ताचे हक्क ताणें ताच्या भावाक विकला. तशेंच हांगा इजाकी कितें करता, ताच्या कानाच्या आशेक लागून जे कितें देवाची कुशी आसा ती तो कोणशाक लोटता. देवाची कुशी जारी करचे तें रेबेक्कान कांय इल्लें अधिक प्रसंगाक केल्लें आसा गे. वा आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार खंडीत जावन देवाची कुशी जाकोबा मुखांत्र जारी जावची आसा. देवान जाकोबाक विंचला, पूण देवाची कुशी जारी करचे तें रेबेक्का कांय आपणाच्या हातांतच सुकोवन घेता गे. वा आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार देवाची कुशी जारी जावचे तें ताका आमची गरज आसा गे. समजलें गे तुमकां म्हजें सवाल. खंडीत जावन देवाक आमच्या सहकाराची गरज आसा, पूण थोडे फावटी आमी असली चूक करता. कितें म्हळ्यार एंड जस्टिफायज द मीन्स म्हळ्यार कितें. आतां पळया, जाकोबाक देवाचें बेसांव मेळचें. जाकोबा मुखांत्र देवाची ती कितें बसयलेली संतत मुखारून व्हरचें. पूण तशें करचें तें जे कितें रेबेक्कान विंचलेली वाट सारकी गी म्हणलें सवाल तुमकां दुसूंक पुरो. आतां तुमकां एक सिंपल एग्जाम्पल हांव दितां. कितें गी म्हळ्यार म्हाका एकल्याक कुमो करूंक जाय. एकलो पिडेस्त आसा वा एकलो भिकारी आसा वा तो भीक मागून घरा येयला. आतां असले संदर्भार ताका कुमोक करची, ताका भीक दिवचें वा पिडेस्ताक आदार दिवचें, बरी करणी ती बरी करणी एंड रिजल्ट. पूण तशें करच्याक हांवें दुसऱ्यांचे पयशे चोरून हाडून कुमोक करियत गी. कितें म्हणटात तुमी? तें सारकें जायना. तें सारकें जायना. एंड रिजल्ट बरें आसा. जे कितें हांव कुमोक करूंक वेता आनी म्हज्या कुमके वरवीं त्या मनशाक बरें जाता, ती एक बरी करणी, एक आत्मीक करणी. खंडीत जावन ताका देवाचें बेसांव आसा. पूण तशें करतना हांवें विंचचीं साधनां, हांवें धरची वाटी बरी आसूंक जाय. रिजल्ट बरें आसा त्या देखून हांवें कशेंय केल्यार जाता म्हूण जायना. परिक्षेंत डिस्टिंक्शन मेळचें, बारीच बरी आयडिया. तें म्हणून हांवें चीट व्हरून नकलां काडून बरोवंक जायना, नकल काडून बरोवंक जायना. रिजल्ट बरें आसूंक जाय, तशेंच हांवें चलची वाटी बरी आसूंक जाय. त्या देखून हांगासर आमी ही एक लिसांव ह्या एका गणितांतल्यान शिकोवंक जाय. आतां थोडे फावटी मनशान करच्या चुकी मुखांतरी देव बरें हाडूंक शकता. त्या देखून हांवें म्हणचें गॉड कॅन रायट स्ट्रेट वीथ क्रुकेड लायन्स. पण हांगासर जावं रेबेक्कान जावं इजाकान कांय चूक केल्या जावंक पुरो, पूण ताचे तावनी बरें देव हाडटा तें आमकां एक समाधानाची गजाल. आतां इतलें सकड आमी पळयतना इजाका तावन बेसांव सोरचे मुखांत्र रेबेक्का आनी जाकोबो एक रिस्क घेतात. रिस्क कितें गी म्हळ्यार तांकां कुटुंबांतावनून भायर घालची साध्यता आसा. एक्सकम्युनिकेटेड म्हळ्यार तें सोर्या हें काम करते आसात. मात्र न्ही ताका बेसांव मेळच्या बदलाक शिराप मेळची साध्यताय आसा. तेंच हांगासर जाकोब म्हणालो पळया, हांव फसयता म्हूण ताका कळत आनी शिराप आशिर्वादा बदलाक शिराप पडत. जाकोबान म्हणली ही उतरां. मुखार 13
ताचे आवयन म्हळें, तुजेर गल्लो शिरापू म्हजेर पडो. म्हज्या पुता, हांव सांगता तें आयक. वच आनी बकरे म्हाका हाडून दी. तो गेलो आनी ताणें ते हाडून आपले आवयक दिले. ताच्या बापायचें रुचीचें जेवण तिणें तयार केलें. उपरांत तिणें घरा दवरलेली आपल्या पुता एसावाची बोव बरी मुस्तायकी हाडून आपल्या धाकट्या पुता जाकोबाक न्हेसयली. बकऱ्याचें सामणें ताच्या हातांक आनी लोवनातलेल्या गळ्याक रेवडायलें. आपणें तयार केल्लें जेवण आनी उंडो तिणें आपल्या पुता जाकोबाच्या हातांत दिली. आतां इतून तांचें प्लॅन चलतें आसा, जाकोबाचें आनी रेबेकाचें. आतां 18 to 29 मुखल्या वळेनी प्लॅन इज एक्झिक्युटेड. जें कितें तांणी प्लॅन केल्लें तें आतां ते कार्यारुपाक हाडटात. मात्र न्ही, जाकोबाक इसाकाचें आत्मीक बेसांव मेळटा, स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग मेळटा. द प्लॅन इज एक्झिक्युटेड. जेकब रिसिव्स द ब्लेसिंग ऑफ द हेर. जाकोब आपल्या बापायसरशी गेलो आनी म्हणालो, बापा. ताणें जाप दिली, हांव हांगा आसां. तूं कोण म्हज्या पुता? ताका दोळे दिसनात. त्या देखून ताका शुअर करूंक जाय कोण गी हो म्हूण. जाकोबान आपल्या बापायक जाप दिली, हांव तुजो मालगुडो पूत एसाव. तुवें सांगिल्ले प्रमाणें हांवें केलां. उठ आनी बस आनी हांवें हाडिल्लें शिकारेचें मांस खा. उपरांत म्हाका तुजो आशिर्वाद दी. मुखार कितें जाता पळया. इसाकान आपल्या पुताक विचारलें, तितले बेगी तुका शिकारी कशी मेळ्ळी? ताका डाऊट जाला. तो विचारता, तितले बेगी तुका शिकारी कशी मेळ्ळी? जाकोबान जाप दिली, सर्वेस्परा तुज्या देवान म्हजे मुखल्यान ती दावोशी केली. पळया, भारी स्मार्ट आसा तो. तो म्हणटा, देवानच ती शिकारी म्हजे मुखल्यान दावोशी केली आनी हांवें ती मारली. इसाकान जाकोबाक म्हळें, ये लागींसर. तूं म्हजो पूत एसाव म्हणू वय की न्हय म्हणू हांव तुका सासपण पळयता म्हज्या पुता. पळया, इसाकाक चुकून तरी तें बेसांव दुसऱ्याक दिवं नाका, एसावाकच दिवंक जाय. त्या देखून ताणें पयलें ताळ्यांत पार्क केलें आनी आतां तो सासपण आपोडन पळयता, आपोडन पळोवंक प्रयत्न करता. जाकोबो आपल्या बापाय इसाका लागीं गेलो. आतां तो लागीं वेता. इसाकान ताका सासपण म्हळें, ताळो जाकोबाचो पूण हात एसावाचे. जाकोबाच्या हातांत एसावाच्या हातांत आसलेले परी लोंव आसली देखून ताची वळख इसाकाक मेळ्ळी ना. ताणें ताचेर आशिर्वाद घालो. पूण परत्यान ताणें विचारलें, तूं खरोच म्हजो पूत एसाव? जाल्यार डाऊट ताका कन्फर्म करूंक जाय. वय, ताणें जाप दिली. इसाकान म्हळें, शिकारेचें मांस हाड. तें केल्या उपरांत हांव तुका आशिर्वाद दितां. जाकोबान तें हाडून दिलें आनी इसाकान तें केलें. उपरांत ताणें ताका पियोवंक दाका सोरो दिलो आनी पियलो. ताच्या बापायन इसाकान ताका म्हळें, म्हज्या पुता लागीं ये आनी म्हाका उमो दी. तो लागीं सरलो आनी ताणें ताका उमो दिलो. ताणें ताचे मुस्तायकेचो परमळ घेतलो आनी ताका आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें. आतां हांगासर हें स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग, आत्मीक बेसांव इसाक जाकोबाक दिता. कसलें बेसांव तें पळया. सर्वेस्परान आशिर्वाद घाल्ल्या त्या शेता परी म्हजो पूत परमळटा. देव तुका मळ बातावन दोव दिवं, शेतां तुजी पिकाळ करूं, भरपूर फळ आनी दाकां सरो तुका दिवं. लोक तुजी सेवा करूं, राष्ट्रां तुजे मुखार सरपडूं, तुज्या भावांचो धनी जा, तुजे आवयचे पूत तुजे मुखार सरपडूं, तुजेर शिराप घालतेल्याचेर शिराप पडूं, तुजेर आशिर्वाद घालतेल्याचेर आशिर्वाद पडूं. आतां
ही एक स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग. हे ब्लेसिंग ताच्या कुटुंबाचेर मात्र न्ही, सगळ्या राष्ट्राचेर. म्हळ्यार हांगासर पळया, राष्ट्रां तुजे मुखार सरपडूं. केवल येसाव मात्र न्ही, आतां सकट राष्ट्रांक तूं धनी जातलोय. कित्याक जाकोब जावंक पावता इस्रायल राष्ट्राचो मुखेली. ताका जल्मल्ले 12 भुरगे 12 कुळयो जातात. म्हणटना ताचे तावन एक राष्ट्र उपजोवचें आसा आनी ती सगळी तुका अधीन जावन जियेतली. मुखार पळया, तुजे आवयचे पूत तुजे मुखार सरपडूं. म्हळ्यार रेबेक्काक आनी इसाकाक दुसरी भुरगीं आसली म्हूण अर्थ न्ही. हांगा तुजे आवयचे पूत म्हळ्यार केवल तिच्या गर्भातावन जल्मल्ले मात्र न्ही, एक्सटेंडेड फॅमिली, किन्समॅन म्हणटात. म्हळ्यार काजन्स आनी अशें सगळ्यांक तूं मुखेली जातलोय म्हणलो अर्थ. जे कितें देवान आब्रामाक दिल्लें बेसांव तें ताणें इसाकाक दिल्लें, आनी आतां इसाक तें बेसांव हांगासर कोणाक दितें आसा? जाकोबाक दितें आसा. मुखार 30 to 39 मुखल्या वाक्यांनी द फ्रॉड रिवील्ड अँड एसावस एंटी ब्लेसिंग. जे कितें आनी प्लॅन केल्लें पळया, तें प्लॅन आतां तांकां पाटी मारता. म्हळ्यार हांणी केल्लो ड्रामा सकड इसाकाक कळटा आनी उपरांत एसावाक बेसावा बदलाक शिराप मेळटा. एंटी ब्लेसिंग म्हळ्यार तें. वाचया. इसाकान जाकोबाक आशिर्वाद दिवन जातच जाकोब थंय तावन गेलो. ताका बाजल्लें मेळ्ळें. ते घडये शिकारेक गेल्लो ताचो भाव एसाव फाटीं आयलो. ताणें एक रुचीक जेवण तयार केलें आनी आपल्या बापाय लागीं ते व्हरून म्हणालो, बापा उठ आनी तुज्या पुतान हाडलेलें शिकारेचें मांस खा, मागीर म्हाका तुजो आशिर्वाद दी. आतां हे दोळ कितें सकड घडलां पळया, तें ह्या येसावाक कळीत ना पाप. ते देखून तो वेगी वेगी मांस रांदून हाडून आयला आनी बापा लागीं म्हणटा, वेगी उठ खा आनी उपरांत म्हाका तुजें बेसांव दी. तूं कोण विचारलें इसाकाक. आतां इसाकाक याजाप जालां, कोण गे हो? ताणें जाप दिली, हांव तुजो मालगुडो पूत एसाव. इसाक सगळो कांपोंक सुरू जालो. ताणें विचारलें, तर शिकारी मारून म्हाका हाडून दिल्लो तो कोण? तूं येवच्या थोड्या वेळा आदीं ताणें हाडून दिल्लें तें सगळें हांवें केलें आनी आनी ताचेर म्हजो आशिर्वाद घालो. आशिर्वादीत जावन तो सदां काळ उरतलो. इसाक म्हणटा, तूं येवच्या पयलीं कोण गे आयिल्लो रे पुता? ताचें हांवें मांस केलां, ताणें हाडिल्लें मांस हांवें केलां आनी ताका हांवें बेसांव दिलां. आनी आतां तुका बेसांव दीक म्हजे लागीं कांयच ना म्हणटा. बापायन सांगिल्लें तें आयकतच एसाव व्हडल्यान रडलो आनी कोटसाणेन भरून ताणें आपल्या बापायक म्हळें, बापा म्हाकाय तुजो आशिर्वाद दी. पळया, आतां एसावाक कितें जाता की म्हळ्यार मस्त बेजार जाता. कित्याक ताका बेसांवाची आतां गरज कितें म्हूण समजली. त्या देखून ताणें येदोळूच थंयसर एक चूक केल्या. कितें? ताची संवसारी ग्रेस्तकायेची बर्थरायट ताणें विकलां. कित्याक? एका जेवणाक लागून. आतां आत्मीक बेसांवय ताणें हांगासर होगडायलां. त्या देखून ताका मस्त बेजाराय जाता. आनी तो म्हणटा पळया, या मुखार आसता, मुखार वाचता मागीर सांगता. इसाकान जाप दिली, तुजो भाव आयिल्लो आनी म्हाका ताणें फसयलो आनी तुजो आशिर्वाद व्हरून गेलो. आतां सकड इसाकाक कळटा.
एसावांमुळे देखूनच ताका जाकोब म्हूण नांव दिला न्ही. ताणें म्हाका 2 फावटी फसयलो. पयलें ताणें म्हजे मालगड्या पुताचो हक्क स्वाधीन केलो आनी आतां म्हजो आशिर्वादी व्हरून गेलो. सो मेटिरियल ब्लेसिंग, भौतीक ग्रेस्तकायेचे आशिर्वाद आनी हांगासर आत्मीक बेसांव. त्या कालार मुगाळ भोवन न्ही न्हू, मालगड्या पुताक आस्त वांटे करता 2 वांटे मेळटाले ताका. उरल्या सकडी भुरग्यांक 1 वांटो, पूण हाका 2 वांटे. कोणाक? मालगड्या पुताक. सो तेंय ताणें आतां येदोळूच जोडून घेतलां इसाक तावन. ती ताची शाती म्हूण येत. प्रत्येक जावन एसाव वता. हाच्या पयलीं आमी घडयलें, ताका भूक लागली, ताणें भूक लागल्या वेळार विचारलेलें. एसावान त्या दाळिल्लें चिंतीचें आसलें. एक पोटीचें जेवण जेवना जाल्यार आपूण मरना, पूण आपणाचें बेसांव दिना म्हणून एसावान त्या दाळा चिंतीचें आसलें. पूण त्या दाळा ताणें चिंतूं ना. पूण आतां ताका पोटा उजो येते आसा. आतां आपणें केल्ल्या चुकीची ताका कितें जातें आसा, ताका सूख भक्ती आसा, आपणें तशें करिनचो आसलें म्हणून. आनी हांगासर म्हणटा ताचें नांवच फसयनार म्हणून. म्हळ्यार हेरां तावन फसोवन आपणाक स्वाधीन करचें तसलें ताचें नांव मात्र न्ही, ताचो एक शेगूण वा ताचो एक गूण म्हणून हांगासर एसाव म्हणटा. मुखार तो विचारता पळया, म्हजे पासून एकूय आशिर्वाद तुवें दवरूंक नाय, इल्लेंय बेसांव ना गे. इजाकान जाप दिली, हांवें ताका येदोळूच म्हजो धनी केला आनी सक्कड ताच्या भावांक ताचे सेवक केल्यात. हांवें ताका दानी आनी दाकां सोरो दिवन ग्रेस्त केला. तुजे पासून हांव आनी कितें करूंक पुता. पळया, एक पोटी बेसांव दिवन जालां आनी तें परत्यान काडूंक जायना. परत्यान काडूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार तें बेसांव देवाचें बेसांव, इसाकाचें बेसांव न्ही. आनी तें ताणें आपणाच्या पुताक हस्तांतर करीचें आसलें. पात्रियार्कान अब्रामान इसाकाक, इसाकान ताच्या पुताक. त्या देखून एक पोटी देवाच्या नांवान दिल्लें तें बेसांव पाटी काडूंक जायना. पाटी काडूंक जायना. अ ब्लेसिंग कॅरीड द फोर्स एंड पावर ऑफ यावेस नेम. तें यावे देवाच्या, सर्वेस्पर देवाच्या नांवान दिल्लें आनी तें देवानच दिल्लें प्रमाणे, आनी त्या देखून तें पाटी काडूंक जायना. तर आतां बेसांव दिवना जाल्यार आनी कांय उरलें, शिराप मात्र उरलां. पूण एसाव तें मागतें आसा आनी त्या देखून इसाक ताका तें दितें आसा. आनी तो म्हणटा, एसाव व्हडल्यान रडलो. ताच्या बापायन इसाकान ताका जाप दिवन म्हळें, पिकाळ बुंयतावन तूं पयस वस्ती करतलोय. पळय, थंयसर जाकोबाक ताणें बेसांव दितना म्हणलें आसा, शेतां तुजी पिकाळ करूं. हांगा एंटी ब्लेसिंग, ऑपोजीट जावन इसाक म्हणटा, पिकाळ बुंयतावन तूं पयस वस्ती करतलोय. मळ बातावन पडटा तो दोव तुका मेळचो ना. थंयसर देव तुका मळ बातावन दोव दिवं म्हणालो. देव तुका मळ बातावन दोव दिवं. हांगासर म्हणालो तो, मळ बातावन पडटा तो दोव तुका मेळचो ना. तुजे तालवारीच्या बोळान तूं जियेतलोय. दुसरें बोळ ना, तालवारच तुका बोळ. तुज्या भावांची सेवा करतलोय. सो आतां एसावान जाकोबाची सेवा करूंक आसा. एक दीस तूं उसांबळ जातलोय, ताचें जूं तुज्या कांदा वयलें मोडटलोय. एक दीस तूं उसांबळ जातलोय. आतां न्ही, मुखार. आनी तें आमकां 2 किंग्स, रायांच्या दुसऱ्या पुस्तकांत चॅप्टर 8 वर्स 20 to 22 थंयसर वाचूंक मेळटा. वाचया पळया. पेज नंबर 573, 573. ताचे राजवटकेच्या वेळार एदोम जुदा विरोध उठलो आनी ताणें आपलोच एक राय विंचलो. तेन्ना
जेहोराम आपल्या रथसवे जाईराक उतरून गेलो. ताणे आपणा आणि रथांच्या अधिपती भोवतणी वेडो घाल्ल्या. एदोमगरांच्या रातच्या वेळार धाड घाली आणि तांकां सुलविलें. पूण ताचो लोक आपल्या तंबाक पळून धांवलो. जुदा विरोध उठलेलो एदोम आज पर्यंत स्वतंत्र जावन आसा. ते दळा जे कितें हांगा इजाकान दिल्ली बसोवणी थंयसर जारी जाता. आता मुखार कितें घडलें पळया. जाकोबू हारानाक पळटा. रेबेक्का सेंड्स जेकब टू हारान. कित्याक ताच्या जिवाक संचकार आसा. मुखार आपल्या बापायन जाकोबाक दिल्ल्या आशिर्वादाक लागून एसावान ताचो द्वेश केलो. ताणें म्हळें, म्हज्या बापायक खातीर रुदान करूंक दीस लागीं पावल्यात. उपरांत हांव म्हज्या भावा जाकोबाचो जीव काडटलो. बेश्टें सोडटा गे तो? सोडना. आपल्या मलगड्या पुतान सांगलीं उतरां रेबेक्काच्या कानान पडलीं. तिणें आपल्या धाकट्या पुताक आपोवंक धाडलो आनी ती ताका सांगूंक लागली, आळे तुजो व्हडलो भाव तुका जिवेशी मारून तुजे कडचें फारीकपण घेवंक चिंता. देखून म्हज्या पुता हांव सांगता तें आयक. हारानांतल्या म्हज्या भावा सरशी आतांच पळून वच आनी थोडो काळ तुज्या भावाचो राग निवसर ताचे सांगाता राव. तुज्या भावाचो राग निवोवन तुवें ताका केल्लें तें ताणें विचारतच हांव तुका आपोवंक धाडटां. एकाच दिसा हांवें तुका दोगांयकी कित्याक होगडावंक जाय. रेबेक्का इजाकाक सांगूंक लागली, हितीत बायला वरवीं म्हजे जिणयेचो कांटाळो म्हाका आयला. जाकोबी त्या स्त्रियेंत तसले एकले हितीत चलये लागीं लग्न जायत जाल्यार म्हजी गत कितें. सो आतां रेबेक्का कितें करता गे म्हळ्यार आपणाच्या पुताचो जीव वाचोवचे खातीर. कित्याक जाकोब तिका मोगा आसो आनी इजाका जावन तिणें आतां ताका बेसांव जोडून दिलां. त्या देखून एसावा तावन राखचे खातीर ती ताका आपल्या भावा सरशी हारानाक धाडटा. पळय मुगा भोवन आनी भणीनो, कितलें आपुरबायेचें कुटाम आसलें. कोणाचें पुरा? रेबेक्काचें आनी इजाकाचें. पूण कितें जालें? ह्या आवय बापयनी आपणाच्या पुता मदें पक्षपात दाखयलो. न्ही इजाकाक एसावाचेर मोग. कित्या खातीर? तो बरें मांस हाडटा त्या देखून. पळय थंयसर खाणाक लागून कशें वांटें जालें गे म्हूण. आनी रेबेक्काक जाकोबाचेर मोग. कित्याक तो सदां घरा आसतालो. तिका तिच्या कामांत कुमोग करतालो. एका रितीन तांचें स्वार्थ दोगांनी पळयलें आनी हाचे लागून कितें जालें? कुटुंबांत वांटें जालें. कुटुंबांत वांटें जालें. बरें आसलें कुटाम, भाग्यवंत आसलें कुटाम स्वार्था वरवीं आपणाच्या स्वफायद्या खातीर कशें वांटें जालें. आपुरबायचें लिसांव आमकां कुटुंबांक तशेंच समुदायांत सेमिनेरींत कोवेंतांत जियेत आसतना आमी शिकचे जाल्लें. आमची कुटुंबां भाग्यवंतपणी सांबाळ्या. स्वार्थ सोदून एकामेकां मदें वांटे फांटे करच्या बदलाक ते कुटाम एकवटीत रावंक प्रयत्न आमी करूंक जाय. पळय हाचे वरवीं कसलो परिणाम थंयसर घडलो पळया ह्या कुटुंबांत. एक, इजाक संपूर्ण रितीन आपणाच्या बायले आनी धाकट्या पुतातावन विंगड जाता. कुटाम फसळ्ळे. एकामेका तांकां आतां विश्वास ना. एकामेका विरोध राग आसा. मात्र न्ही एकामेकाक ते फारीकपण घेवंक सोदते आसात. मिसट्रस्ट, हेट्रेड आनी डिझायर टू रिवेंज. विश्वास ना, मोग ना, वखसाणें ना, बदलाक फारीकपण. दुसरें, एसावातावन जाकोबाक राखचे खातीर रेबेक्का जाकोबाक हारानाक धाडटा.
आनी त्या उपरांत रेबेक्काक जाकोब मेळना. पळया कितें जाली गत म्हूण. आनी आखरेक आज हांगासर जाकोबान ताच्या बापायक आनी व्हडल्या भावाक फसयलो. उपरांत कितें जाता की म्हळ्यार ह्या जाकोबाक ताचो अंकल लाबान फसयता. ताची बायल लेहा फसयता. आनी मात्र न्ही, ताचे पूत ताका फसयतात. प्रत्येक जावन जुजेक ताचो मोगाचो पूत आशिल्लो. हे ताचे भाव पयस सोरोवाक गेल्ले तेन्ना तो जुजेक धाडटा कितें जालें पळया म्हणून. जुजेक ते विकतात आनी उपरांत ताचो दोगलो रक्तान बुडोवन हाडना म्हणटात ताका मन जातीन ग्रास येयलो म्हणून. पळय कशें ते ताका फट मारतात. पळया एका करणे वरवीं कशी तीच करणी ताका बॅकफायर जाता म्हणून. या आता हांगासर रेबेक्काय भियेता. रेबेक्का कितें भियेता की म्हळ्यार एक एसाव जाकोबाचो जीव काडटलो म्हणून. जर जाकोबाचो जीव ताणें काडलो जाल्यार त्या काळार ताका मरणाची शिक्षा फावो. हें सकड आडावचे खातीर ती आनी एक प्लॅन करता आनी ताका पयस धाडटा. इतल्यार आयची क्लास सोंपता मोगाळ भवन आनी भयणीनो. जायत्यो संगती आमी हांगासर शिकल्या. मुखार आमी 28th चॅप्टर मुखल्या क्लासीन शिकोवंक प्रयत्न करया. तर आतां ही क्लास आखेर करता आसतना आमी एक मोठवें मागणें करया आनी जें कितें आयच्या क्लासीन आमी शिकल्या तें आमच्या जिवितांत पाळोवंक देवाचो आदार मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमीन. मोगळ बापा, आयचो दीस तुवें आमकां फोव केल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आयच्या ह्या बायबल क्लासी खातीर आमी तुका दिनवासता. प्रत्येक जावन इसाकान तशेंच एसावान स्वार्थ मोतीन धरून आपणाचें बेसांव होगडायलें. इसाकाक ताचें काण गरजेचें आसलें, तशेंच एसावाक. ह्या वरवीं तांकां कितें बेसांव आसलें तें तांणी होगडायलें. पूण जाकोबो तशेंच रेबेक्का आत्मीक संगती फाटल्यान तीं गेलीं आनी तांणी सूख आदारली जाल्यार ह्या सुखितावन तुजें येवजन तुवें जारी केलें. एसावा भशेन आमी वायट विंचोवन कर्ण उपरांत कश्टान पडोवन मागीर सुरसूर नासतना खरी एका विंचोवणेंत तुजी खुशी कितें, तुजें प्लॅन कितें म्हूण समजूंक आमकां मोतीक उजवाड आनी मार्गदर्शन दी. सूख करच्या पयलींच आमी त्या विशीं खरो विमर्शो करूंक आमकां मोतीक उजवाड तूं दी. आमी कुटुंबांत एका समुदायान जियेत आसतना एकामेका पक्षपात करिनासतना, एकल्याक चड मोग दाखोवन आनी एकल्याक उणो मोग दाखयनासतना बदलाक सुमेस्त लागीं समान रितीन जीव आनी अशें आमची कुटुंबां, आमचो समुदाय पवित्र करूंक आमकां तुजो आदार दी. तसलें एक बरें मोनो आमचे थंय तूं दी. तिसऱ्यान बरें करूंक वेता आसतना आमी वांकडी वाट धरिना जावच्याक आमकां तूं सांबाळ. बरें करीचें वय, पूण तशें करचें थंय
आमी बरीच वाट वेंचूंक आसा. असलें एक बरें मन आमकां तो दी. ही थोडी लिसांवां आनी आमच्या आयच्या क्लासींत दुसरें जें कितें तूं आमकां प्रेरीत करताय तें आमी आमच्या जिवितांत पाळूंक आमकां तूं आदार दी. ह्या क्लासींत भाग घेतलेल्या सगळ्यांक तांचेर तुजी आशिर्वादां घाल. तशेंच ही क्लास तयार करतल्यांचेरय तुजी भरपूर आशिर्वादां वत. अशें आमकां सोबेस्तांक मोतीच्या कुडीच्या आनी आत्म्याच्या भलायकेन तूं सांबाळ आनी तुजीं खरीं भुरगीं जावन वाडोवंक तुजें बेसांव जोडूंक आमकां तूं फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. तुमकां सुमेस्तांक आपुरबायेचो दीस हांव मागतां. ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्याक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. ही क्लास हेरांक तुमी धाडा. यूट्यूबार कार्मेल बायबल क्लास आसा. दयेकरून त्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा आनी बेल बटन क्लिक करा. तितलें केल्यार पुरो, दुसरें कांय ना. आनी तुमच्या मागण्यांत म्हजोय उडास दवरा. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कार्मेलीत याजक. देव बरें करूं.